माय जो फॅमिली, आय होप तुम सगळे बरे आहा आनी आमी बरे आहा एंड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. सो मनीसन हांवें कांय शूट केलो नासलें, तो एंडिंग गेलो तो आनी मागीर हांवें मातशें रेस्ट केला. मातशें ओके फील जावपा लागलो म्हाका, सो ताका लागून मातशें मुगे बॉडी मातशें रेस्ट दिलें आनी आतां बेटर फील जाला, बरें दिसता म्हाका आतां जिवाक. आनी आतां 7 o'clock जालें, 7:15 जालें आसतलें आनी बाबा बीन न्हावयल बीन न्हिदोन न्हावयल ताका. आनी आतां डिनर रेडी कोता आनी डिनरान न्हू आयज हांव मिक्स भाजी करपाची चिंतालें आनी चपाती. ओके रजमा तेजी बिस्ती. ओके आनी तें कोता न्ही, मागीर आतां सद्या पयलीं कटींग कोता आनी मागीर दाखयता तुमकां भाजी म्हगेली. बेश्टी सिंपल, चड मसाला बीन कांय ना हेच तितून. बेश्टी घालता हळदी पावडर तेश कोन्न. ओके आतां पयलीं बाबा फीड कोता, तो उठलो आहा, ताका फीड कोता आनी मागीर कटींग कोता आनी मागीर सोमतें दाखयता तुमकां म्हगेली मिक्स भाजी कितें कोन्न करते. ओके ओके फ्रेंड्स, हेंचे बाबा बी फीड केलो आनी वेजिटेबलूय कट केली. आतां 8:15 जालें सगळें कोता म्हळ्यार. आनी आतां दाखयता वेजिटेबल कितें कितें कट केलें तें हांवें. वेजिटेबलां हेंचे सगळें मिक्स दिलें. हें ऑनियन, जिंजर गार्लीक, ग्रीन चिली, टमॅटो, कॅप्सिकम आनी अशें कॉलीफ्लावर, पोटॅटो आनी कॅरट आनी फ्रेंच बीन. ओके हें आहाय वेजिटेबल कोडे जायलें. न्हू हें विशाल वाटाचो ऑर्डर करून हाडलें आयज. बरी दिसता धाकटीशी कढाई, कितें आमगे ती हांडी आहा ती पिड्यार जाली तर मातशें भाजी जोडली आनी सो ती मातशें पिड्यार मेळ्ळें म्हळ्यार ती उडोवया म्हणून न्ही गेलें. हेंचें 400 कितें तरी दिसता म्हाका. हेदोळ ऑर्डर केलो तें. ओके ती घालची ती आतां वॉश बीन करून दवरल्या. सो आतां स्टार्ट करुया भाजी करपाक. पॅन दवरलो म्हणटकच न्हू गरम जाता तेल घायला. आतां पयलीं हांव तितून हें घालता जिंजर गार्लीक आनी मातशें सोते करून घेता. जालपट्टी ऑनियन घालपाचें. आतां हें ग्रीन चिली आनी ऑनियनूय घायलो तितून आनी आतां इल्लेशें सॉल्ट घालता. मातशें ऑनियन मागीर रोखडो हें जाता न्हू. ऑनियन जालो गेलो आनी आतां सगळें चॉप केलो वेजिटेबल्स घालता. टमॅटो न्हू हांव मागीर घालतलें, सकयल पडलो मुगे ते घालता सगळें. वेजिटेबल घायली आनी हांवें हो चेंज केलो, वुडन बरो आमगेलो. ओके हें आतां उदक घालून 10 to 15 minutes कूक करपाचें जाते भशेन. कूक जालें जाल्यार मागीर हें करपाचें. मागीर तेजे बरोबर मागीर टोमॅटो घालता. बरी दिसता कलरींग सामकी. इल्लोसो हल्दी उडयता हांव तितून. हेचें तितून इल्लोसो टर्मरीक घायला आनी हाचें होममेड आमगेलो गरम मसाला घालता आनी कोरिएंडर पावडर इल्लोसो घालता. आनी मागीर उदक हांवें ऑलरेडी घायला, जाय प्रमाणे घालपाचें. ओके आनी आतां तें घालता आनी मागीर 10 to 15 minutes 12 minutes कितें करून जाता ते भशेन कूक करता. मागीर मसाला घायला हांवें आनी आतां तें बंद करता. मागीर तें कूक जातलें. तितून आतां चपातीचें तांदळाचें एक दवरलें हितून बॉयल करपाक. ओके ते आतां शिजतलें. मदें मदें हांव ताका हें करतलें, चाळ घालतलें. आनी हांवें तें वुडन स्पून यूज केला कित्याक मामा ब्लॉग चोयता मुगेली म्हाका बोवाळ मातो. मागीर ती सदां म्हणटा म्हाका हें कर म्हण वुडन स्पून हें यूज कर म्हण. सो ताका लागून हांवें तो काडून दवरलो. आतां सर्विंगा बीन ओके न्हू, सो मातशें चाळ बी व्हरपा हें जाता. ताका लागून हांवें मागीर तो हें केलो. उगडास येयलो म्हाका, ती मागीर सदां बोवाळ माता म्हाका. ताका लागून तो चेंज केला. आनी आतां चपाती करता तेन्ना म्हळ्यार तें जातलें. एग्स बी बॉयल करपा दवरलें. ओके फ्रेंड्स, हिचो मुगे भाजी शिजली आनी हांव न्हू आतां तितून टमॅटो घालता आनी हें काडून दवरलें कसुरी मेथी ती इल्लीशी घालता. ती हांवें ऑलरेडी काडून दवरलीची. आतां टमॅटो आनी तें घालता आनी मातशें करून शिजयता आनी मीठ चॅक करता. ओके आनी मागीर चपाती दाखयता तुमकां. टमॅटो न्हू पयलीं बी घालपा जाता, सो हांवें ती सद्या लास्ट घालपा दवरलेलें.
ओके आणि मातशी आता शिजतो ती चपाती वेळानं मातशें सॉफ्ट जाता चपाती जाली आनी 2 बॉयल केलें आनी चपाती आता भाजी सबायल तर तिचे ओके आनी जालें म्हणटकूच हांवें दाखयता तुमकां आतां मातशें सगळें क्लीन करता पयलें आनी थोडीशी आयदन म्हणटा न्हय ती ऑलरेडी धुयली आनी मागीर दाखयता तेची म्हगेली भाजी रेडी जाली बंद केली तें उदक बी सुकलें तेचें इल्लेंशें दवरलें उदक ओके जालें आनी आमी आतां डिनर करतलीं अजूनच न्हिदो न्हू हा सो मागीर आतां आमी डिनर करता तो न्हिदलो आसतना आनी मागीर मेळटा तुमकां सांगता मागीर भाजी कशी जाली ती हिची मगे डिनर प्लेट रेडी जाली भाजी 1 बॉयल्ड एग आनी 3 चपाती ओके सो आतां हांव वयता म्हगेलो डिनर करपाक सगळें हेल्दी आनी मागीर मेळटा हेचो गलूय गायला जेवण गलूक सो फ्रेंड्स हेचो डिनर केलो हांवें आनी जालो आनी गलू कोण आसा तो तेशी ओके आनी भाजी बरी जाली हेचे गलूचे फाटल्यान बेश्टी केलो ती थोडोसो मसाला लागून चड केल्लो आनी आतां न्हिदपा बाबा सदां आजून न्हिदलेलो आहा तो न्हिदलो आसतना हांवें बी न्हिदपाक गेला कित्याक मागीर पोतून उठून न्हू फीट घेवपाकू मागीर न्हीद जायना मुगेली ताका लागून आतां मातशें न्हिदता हे दिसान तशी कोत्ता हांव तो न्हिदता तेन्ना हांवूय न्हिदतालें आनी आतां इवनींग न्हांवपा लागलो न्हू तेन्ना सावन मागीर न्हांवले म्हणटा न्हिदताय न्हू ती भुरगीं सो तशें करून आनी आतां जालें जे बारकेसो मुगेलो व्लॉग आहलो आयज ओके आनी तुमी विचारलेलें मुगे गोगे सांगा म्हण तो बरो आहा आनी तेणें सांगलें आपूण खबर केली म्हण सांगू म्हण ताका नेटवर्क मेळना सामको मातशें पासून अशें करून विडियो कॉल एक पाटी मेळटा तो बट मागीर केन्ना लंच बीन करता आसतना न्हू ती मागीर उब रावन आमकां विडियो कॉल करून उलयता थिंगा एक कडेन तेंगे मॅस रूमाकू मेळटा खंय मातशें सो तो थिंगा उब रावन मागीर आमकां विडियो कॉल करता बाबा बी चोवपाक नाल्यार सारको जायना नेटवर्कू मेळना ताका सारको ताका लागून कांय ब्लॉगूय बीन घालपाक शकना न्हू तो ओके आनी जालें आनी कितें सांगपाक आसलो एक्चुली हांव विसरलें कितें म्हाका दोगडा आसना वळासर जाल्यार मागीर फाल्यां नेक्स्ट ब्लॉगाचेर सांगतलें कितें तरी लायक कोण म्हाका कमेंट मारलो तेजेर तें कितें तरी सांगपाक बट म्हाका सद्या उगड आसना ओके मागीर नेक्स्ट टायम हांव सांगता नेक्स्ट ब्लॉगार आनी थँक्यू सो मच तुमी म्हाका अशें करून विशीस दिले म्हण गेट वेल सून म्हण सो थँक्यू सो मच फॉर ऑल योर लव एंड सपोर्ट आनी अशें करून आमकां सपोर्ट करीत रावाय आनी कोणें आमगे चॅनल सबस्क्रायब करूना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब कराय एंड थँक्यू सो मच एंड टील देन गुड नायट मोग आसूं आनी तुमी सेफ रावाय ओके स्टे सेफ बाय